बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. दार तुझ्या आत्म्याक आणि सगळे नवे जावन येतलें. आनी संवसाराचें रूपूच तूं नवें कोत्तलोय. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुवें तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं बाबडताची काळजां आनी मनां उजवाडायलीं आनी तांकां तुज्या जिविताची गुटाची वळख दिली. त्या आत्म्याच्या उजवाडान कितें सारकें तें समजून घेवंक, ताची रूच दवरूंक आनी त्याच मोगाच्या आत्म्याची बुजवण सदांच भोगूंक आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. दुखेचें विधान. म्हज्या देवा, हांव तुका सत मानतां, हांव तुजेर पात येतां, सर्वय वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां. सगळ्या म्हज्या आत्म्यान, सगळ्या म्हज्या काळजान आनी सगळ्या म्हज्या बळान. तूं सर बरो देव देखून आनी हांवें तुजो मोग करूंक फावो देखून हांव तुजो मोग करतां. आनी तुज्या मोगा पासत म्हज्या अपराधाची काळजान हांव दूख दवरतां. म्हजी पातक्याची काकूट कर. आमेन. पाप साहेबाच्या उजाने पासत आमच्या बाप्पा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवंक, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्ट ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तालनेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. आमेन. मान बरी एक रुपयान भरलेले सर्वेस्पर तुजे थंय आसा. वस्त्रे मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. उद्गारीक मागणी सायबिनीक. तुज्या आसऱ्या खाल आमी रिक्तांव ये भाग्यवंती माये देवाचे. बेपरवा तूं कर नाका आमच्या मागण्याची, आमच्या गरजांनी, पूण निवार आमकां सर्वय विघ्नांतली ही आनंदवती आनी भाग्यवंती अवकारी. शाश्वत आदराचे माये, तुजें नांवच घेतल्यार आमचें काळीज विस्वासान भरता. मोगार माये, म्हाका मदत कर. हांवें सगळ्या म्हज्या काळजान म्हज्या देवाचो मोग आनी चाकरी करूंक. मोगाल माये, म्हाका मजत कर. हांवें केन्नाच मागण्याची बेपरवा करिना जावंक. मोगाल माये, म्हाका मजत कर. निर्मळपणाच्या पवित्र शेगुणार आड ताणल्यांनी. मोगाल माये, म्हाका मजत कर. हांव पातकांत पडल्यार त्या निर्भाग्यांतलो बेगीनच उठोवंक. मोगाल माये, म्हाका मजत कर. पातक्याची संवय सोडून दिवंक हांवें सगळ्या बळान वावरूंक. मोगाल माये, म्हाका मजत कर. संवसाराच्या बुळवण्यांक, कोट्याइस्तांक, पजळ्या पुस्तकांक आनी चलचित्रांक हांवें धीर घेवन पाठ करूंक आनी तांच्या कडसून पयस रावंक. मोगाल माये, म्हाका मजत कर. सबार पावटी आनी भक्तीपणान कुमसाराचो आनी कुमयावांचो साक्रामेंत घेवंक क्रिस्ती जिविताचे आनी म्हज्या बेसाचे कायदे पाळूंक. मोगाल माये, म्हाका मजत कर. कश्ट अपराध मदें सोंसणीकायेन देवाचे कुशेराजी जावंक. मोगाल माये, म्हाका मजत कर. पिडेंत आनी दुखेन दुर्बळकायेंत आनी आकांतांत. मोगाल माये, म्हाका मजत कर. मन बदलून देवाशी परतून हांवें दिसान दीस पाटी रावणा जावंक. मोगाल माये, म्हाका मजत कर. सदांच हांवें तुजो मोग आनी सेवा करूंक आनी तुजो आडाशिरो मागोवंक. मोगाल माये, म्हाका मजत कर. हेरांक तुज्या मोगा सेवेचो आनी तुजो आदार मागचे वाटेर पावंक. मोगाल माये, म्हाका मजत कर. मोरण लागीं पावतोच हांव सासणांत भितर सरतां तें घडयेर. मोगाल माये, म्हाका मजत कर. म्हजी निमणी घोडी पर्यान हांवें निमणो सुस्कार सोडी पर्यान तूं म्हजी जतन कर. मोगाल माये, म्हाका मजत कर. आमच्या पासून माग ही शाश्वत आदाराचे माये. क्रिस्तान बसायलां ते आमकां फावो जावच्याक. प्रार्थुया. सर पदवेदारांनी काकूटचरा देवा, जाणें मनशा कळाक आदार दिवच्या पासत निर्मिलाय अवकार मारी जावंक आवय तुज्या एकल्यास पुताची. दी आमी तुका प्रार्थना. तिच्या मागण्या वरवीं आमी पातकांचो आसो वांटोवंक आनी करूंक तुजी सेवा निर्मळ काळजान. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. अर्गां आनी आंगोण्यो. अर्गां दितात व्यक्ती ताका भुरग्यांचे देणे मेळ्ळ्या पासत
NET एग्जाम्स पास जाल्ल्या पासत आनी बऱ्या कॉलेजीन एडमिशन मेळ्ळ्या पासत एक व्यक्ती अर्गां दिता आनी एक व्यक्ती अर्गां दिता कोविड-19 जावन सुटका मेळ्ळ्या पासत कॅट स्कॅन रिपोर्ट बरो आयल्या पासत देवाक अर्गां सबार म्हयन्या उपरांत काम मेळ्ळ्या पासत देवाक अर्गां घरांत शांती लाभलाय देखून अर्गां जिवितांत एक नवो बरो एक साथीदार मेळ्ळ्या खातीर देवाक अर्गां USAन बरो काम मेळ्ळ्या पासत देवाक अर्गां आंगवणी आसात एक 2 वर्सांचें भुरगें एक विशेश पिडेंत आसा ताका बेगीच्या बेगीच बरी भलायकी मेळोवं पासत मागुया एकल्या व्यक्तीक ताचें लंग फेलियर जालां ताच्या पासत जॉब इंटरव्यून पास जाल्या पासत आनी आतां बरें काम मेळ्ळ्या पासत एक विनंती आयल्या मागुया एकल्या पासत ताका जायते मेंटल प्रॉब्लम आसात ताका देवान बेगीनच बरें करच्या पासत कॅट्रॅक्ट ऑपरेशन बरें जावच्या पासत मागुया कोविड-19 जावन सुटका मेळोवंक मागुया दोहा ह्या जाग्यार बरें काम मेळच्या पासत एक विनंती आयल्या सगळे रिपोर्ट्स बरे भाशेन येवंक जाय म्हूण एक व्यक्ती मागणी करता विनंती करता एक व्यक्ती ताका विजा मेळोवच्या कॅनडाचो आनी एक व्यक्ती मागता ऑस्ट्रेलिया आनी UKचे विजाक मेळ्ळ्या पासत मागता आनी एक व्यक्ती ताका पॅरलिटिका स्ट्रोकान जावन देवान सुटका दिवच्याक आनी ताची आदली भलायकी ताका मेळच्या खातीर मागुया एकलो व्यक्ती ड्रग्स घेता ताका ड्रग्सान सुटका मेळच्या खातीर विनंती करूया एकल्याचें बिल्डींग रिडेवलपमेंटाक गेलां ताका फ्लॅट आनी मेळोना तर ताच्या पासत आमी मागुया वेरिकोज वेन्स जावन सुटका मेळच्या खातीर एक व्यक्ती विनंती करता भुरग्यांचें देणें अपेक्षिता एक व्यक्ती ताका ताचे पासत आमी मागुया खास जिवितांत सवयस्काय आनी शांती आसूंक एक कुटुंब मागता तशेंच कॅन्सर जावन सुटका मेळच्या पासत आनी किमोथेरपी यशस्वी जावच्या पासत ही आंगवणी आसात तांच्या पासत ही मागया खेरीत भाशेन मागुया ह्या सुमानांत आशिल्ल्या जायते ऑपरेशन जावंक पुरो तांच्या पासत विशेश करून कॅन्सर लंग कोविड-19 जावन सगळ्यांक सुटका मेळच्या पासत ही मागुया सायबीन हांवें आमचें मागणें आयकोनचें आनी देवा लागीं आमच्या पासत विनंती करची नवेनाची मागणी शाश्वत आदाराची माये पळय म्हाका एका निर्भाग्या पातक्याक तुज्या पांया लागीं हांव प्रार्थना तुका आनी तुजेर दवरता सगळो म्हजो विश्वास एका कृतीचे माये चुरचुरे कर म्हजें हांव आयकतां सगळ्यांनी तुका पार चलयली आश्रा आनी बरवाशा पातक्यांच्या जातोर म्हजो आसरो आनी म्हजो बरवसो पाव म्हाका मोगा पासत जेजू क्रिस्ताचे उगड तुजे हात म्हाका एका दुर्बळ पातक्याक जो जियेत आनी आपल्याकूच भेटयता तुका तुजो सासणाचो चाकर कसो हांव आशिर्वाद आनी अर्गां देवा दितां दिलो देखून म्हाका ताच्या काकृतीन हो विश्वास तुजे थंय खात्री जशें सत म्हणटा म्हज्या सासणाच्या सावची खोटा जायते पावटी आदी निर्भाज पडलो कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना हांव जाणो तुज्या मजतीन हांव जैत व्हरतलो म्हूण हांव जाणो तूं म्हाका मजत दितली म्हूण जर हांवें म्हजी भेट तुका केल्यार तुजेर पातयेवन पूण भियेतां पातकांच्या ताळणान तुजो आदार मागोवना जायत म्हूण आनी बाडून म्हूण म्हजो ओतमो हो तर वो उरता उपकार जो मागता तुजे थंय आनी हांव परतून मागतां तुजे लागीं तुका दिसता त्या प्रमाणे कोण भाशेन केन्ना म्हाका तो मेळोवंक ओदी करूंक गेम कोणाच्या सोपक्यांच्या वेळार सदांच तुका उलो मारूंक आनी म्हणूंक तुका हे माये आदार म्हाका दी शाश्वत आदाराचे माये निर्भिनाका हांवें सांडून म्हज्या देवाक आमेन शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग नुमान मरिये कृपेन बरयले सर्वेस्वर तुजे थंय आसा वस्त्रां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भाग्यवंत मारये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग नुमान मरिये कृपेन बरयले सर्वेस्वर तुजे थंय आसा वस्त्रां मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भाग्यवंत माये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर
आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. शाश्वत आदाराचे माये, तुज्या भुरग्यां पासून माग. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्वर तुझे थंय आसा. वस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत माये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंते मारये, आदार दी अदृश्टांक सांपडलेल्यांक मोजत कर अस्कोत काळजांच्याक. माग परजे पासून ज्या शरांदी देवाच्या मिलऱ्यांची विनोद कर सगळ्यांक देवा पयटलेल्या ओस्तऱ्यां पासत. फावो कर तुजो आदार सगळ्यांक जे मागता तुजो सासणाचो आला शिरो. तुका केल्या आमचो आसरो हे सायबिनी. आदार दिनार गोरजांत आनी दुकान दोखी कोंटिनी. प्रार्थुया हे सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें आमकां दिली माय मारयेक आमची माय करूंक सदांच तयार आमकां आदार दिवंक. जिच्या ओच्या पंचार उपकाराक आमी मान दिता आनी मागता तुजे लागीं आमकां फावो जावंक तिच्या मायपणाचो आलशिरो भोगोंक पावंक सदां काळ फळ तुजो सोडवणीचो. तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. Galmai magnoć pasun, sorgali tu Jesu. Pois mon corpa morcor oriam, cine costoriam. Qual mai ustonata, or sola moi mecha. Sambal musoy tu baragya, gordia moran tuja. Mogal may magmos pasun, soklay pamboy langkaw. Sorgisas ng tuzmogani, onot pasulakaw. क्रिस्ता सोमे म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, ह्या दिसांनी आमी परत आनीक पटी कश्टान पडल्या. लॉकडावन जायत्या विभागांत आसात. बॉम्बे सिटींत आमी लॉकडावनान आसा. जायते रिपोर्ट येतात आनी आयकून भिरांत सुट्टा. कित्याक कोविड-19ची दुसरी वेरियंट जीन म्हणटा तो वेरियंट व्हायरस आयला आनी ताच्या वरवीं जायत्या लोकांक हाचो परिणाम जाला. कितल्या जाणांक आतां इन्फेक्शन चालू जालां. हर एका दिसा वाडत वता आनी ही पिला आज फकत प्रायवंतांक जे कोण दुयेंस आसा तांकां न्हय पूण युवकांक आनी भुरग्यांकय आतां जावंक सुरू जाला. ती भिरांत. एका वाटेन वॅक्सिन आसात, वॅक्सिन घेवंक लोकांनी सुरवात केल्यात आनी तरी दुसऱ्या वाटेन आमी पळयता चड आनी चड लोक ह्या पिडेक बळी जाल्यात. क्रिस्तांव म्हज्या मोगाच्या भावांनी भयणीनो, ह्या भिरांतेन आमी जियेता आसतनाय देव आमकां ताचें बेसांव घालता. माय मोरी आमचे सांगात आसा, आमकां केन्नाच सांडून घालना. पूण आमी देवाच्या सांगात आसा की ना, हें व्हडलें सवाल जावन आसा. ही पिडा जर आमकां ह्या आख्या संवसारांतल्यान पयस करूंक जाय आसल्यार तर हर एका मनशांनी ताचें पात्र निभावंक जाय. ताणें ताचें पात्र घेवंक जाय. कित्याक पात्र घेनासतना ही पिडा पयस वचची ना. हर एकाच्या वयर ही जबाबदारी आसा. हांव फकत म्हजेच पासत न्हय, म्हज्या फॅमिली पासत न्हय, पूण आख्या संवसारा पासत म्हजें चिताप जावंक जाय. ह्या आख्या संवसारांत जर एकलो व्यक्ती ताका जर ही पिडा आसल्यार परत्यान एक पटी ही पिडा दुसऱ्यांक दिवंक
ह्या आख्ख्या संवसाराक परतून ते प्रसार जावंक साध्य आसा. आनी म्हणून म्हज्या मोगाच्या भावांनी भयणीनो, आमची जबाबदारी जावन आसा हांवें म्हजीच सुरक्षा पळयनासतना दुसऱ्यांचीय सुरक्षा म्हाका पळोवंक जाय. जायतो लोक आमकां म्हणटा, फादर आतां म्हाका प्राय जाल्या, आतां हांव मेल्यार व्हडणी, तर हांव मास्क घालना. कित्याक पासत नाका, आतां कोविडान मेल्यार कांय नजो. थोड्यांची अशी अभिप्राय जावन आसा. थोडो लोक म्हणटा हांवें सगळ्यांक देवाच्या सोडलां, हांव भायर गेल्यार मास्क घालना, गरज ना. हे सगळे मनीस मोगाच्या भावांनी भयणीनो स्वार्थी जावन आसात, फकत आपल्याचेर चिंतात. पूण हे चिंतेनात की जर हांव भायर वताना मास्क घालूं ना तर हांव म्हजी पिडा दुसऱ्यांक दितां. हांव हे जंतू म्हज्या शरिरांत आसलेले, म्हज्या कुडींत आसलेले हांव दुसऱ्यांक दिवंक शक्य जाता. आनी म्हणून हांव म्हजें जिवीत न्हय पूण दुसऱ्यांचें जिवीत हांव पिड्यार करतां. आनी तें देखून जबाबदारीचें कार्य जावन आसा हर एका व्यक्तीचें. ह्या संवसारांत पळयता हांव जायते फावटीं तशेंच घडटा. जायते मनीस म्हणटा तुमी सगळे जाण सुरक्षीत रावंक जाय, हर एकल्यान सुरक्षीत रावंक जाय. पूण हे मनीस भायर वयता आसतना मास्क घालनासतना लोकांच्या जमतीन उलयतात, तांच्या सांगातात मेळटात, वेतात आनी अशा प्रकारे मोगाच्या भावांनी भयणीनो बेजबाबदारेन तेंची येतात. उलोवप तांचें एका भाशेन पूण तांचें जिवीत वेगळ्या भाशेन जावन आसा. ही पिडा आमकां पयस करूंक साध्य आसा, पूण तातूंत हर एकल्या मनशांचें सहकार्य जाय. सर्वेस्पर देव आमच्या सवय तशेंच आशेता. तो कार्य करूंक तयार आसा, तो आमकां मजत करूंक तयार आसा. पूण आमी तयार जावंक जाय, आमी फुडें सरूंक जाय. जर आमीच तयार ना जाल्यार जेजू आमच्या सवय कार्य करूंक फुडें सरचो ना. त्या चेड्यान जर उंडे दिना जाल्यार इतल्या लोकांक उंडे वांटूंक जेजून तयार जावन आसलो. करीत आसले ताका ते चमत्कार, पूण जो पर्यंत त्या धाकट्या भुरग्यान ताचे उंडे हाण ताका दिवं ना तो पर्यंत तो ओगेच रावलो. दिल्या उपरांत ताणें ती मिलाग्र केली. त्याच भाशेन जो पर्यंत आमी आमकांच तयार करिना जाल्यार ही पिडा ह्या संवसारांतल्यान भायर सरूंक तयार जावची ना. देवाचे कृपेन फकत ती जाता. तर मोगाच्या भावांनी भयणीनो, आमी चिंतूंक जाय आमी कशा भाशेन ही पिडा आतां सिरियसली घेवपाक जाय. ती 2 दिवसां पयलें म्हाका एक व्यक्ती फोनार सांगूंक लागलो, फादर म्हाका आतां रस्त्यार रावचें, झोपडेन रावचें वेळ आयल्या. हांवें कितें जालें? तो सांगूंक लागलो, म्हजी भुरगीं, हांव आनी म्हजी बायल सगळीं आमी कोविडांत आसा, पिडेंत आसा. म्हजें काम ना. हांवें जमयली ऐवज म्हज्या भुरग्यांच्या काजार पासत ती सगळीं ह्या पिडेंत सोंपली. म्हज्या बायलेचें भांगार हांवें मारवाडी कडेन दवरलां, पयशे उसने घेतल्यात. आतां पाळी आयल्या म्हजें हें घर 2 BHK विकपाची. मोगाच्या भावांनी भयणीनो, ही परिस्थिती जावन आसा. ही ह्या संवसाराची परिस्थिती, ही आमच्या बॉम्बे शहराची परिस्थिती, ही जाग्यान जाग्यान आसलेल्या मनशाची परिस्थिती. आनी हातूंत ग्रेस्त, गरीब
सगळ्यांनी सांगाता येवन कार्य करूंक जाय. एकल्याच वरवीं कार्य करूंक जावचें ना. पूण सुरवात जाता एकल्या पासून. जर हांव निश्काळजी करतां, हांव बेपरवा करतां, तर हांव दुसऱ्यांक ही जंतू दिवंक पाचार जाता. की जंतू म्हज्या मोगाच्या भावांनी भयणीनो सगळ्यांनी मेळून पयस करूंक साध्य आसा. डॉक्टरांनी वॅक्सीन काडलां, चालू आसा, सगळे वॅक्सीन घेतात. पूण आमच्या मदें ती ताकद आसूंक जाय. आमकां कितलें सुरक्षीत रावपाचें ती आमची जबाबदारी. कित्याक जेन्ना हांव सुरक्षीत रावतां, हांव दुसऱ्यांकय सुरक्षीत करतां. पूण हांव जेन्ना बेपरवा करतां, हांव जेन्ना बेपरवा करतां, बेजबाबदारेन वागतां, तर त्या वेळार हांव देवाक मानिना. देवान म्हाका दिला तो उपादेश हांव पाळिना. देवान आमकां सांगलां, जसो तुमी तुमच्या पेल्याचो मोग करूंक जाय, जर हांव देवाचो मोग करतां आनी दुसऱ्यांचे बेपरवा करतां तांच्या जिविताची, तर हांव देवाचो मोग करिना. तर त्या भाशेन मोगाच्या भावांनी भयणीनो, ही जबाबदारी म्हजी, तुमची, आमच्या सर्वांची जावन आसा. तर हो विशेश काळ जावन आसा आनी ह्या वक्तार आमी सगळ्यांनी सांगाता मेळोन काम करूंक जाय. एकसुरो न्ही. ह्या संवसारांत आमी जियेता आसतना मोगाच्या भावांनी भयणीनो, आमी एकामेकाचेर अवलंबून आसा. ही पिडा एका कुटुंबांतल्यान दुसऱ्या कुटुंबाक, दुसऱ्या कुटुंबांतल्यान बिल्डिंगांतल्यान चालीन खंयी घुंवता. तर आमी सावध रावूंक जाय, आमी जागृत रावूंक जाय. देवाची कृपा आमी मागूंक जाय. आनी ही पिडा ह्या संवसारांतल्यान पयस जावंक विशेषपणी सायबीन कडेन आमी मागुया की हर एक व्यक्ती ताचें कितें कार्य आसा ताणें तें कार्य करूंक जाय. बेपरवा करूं नजो, पूण काळजीदारपणे जिवंक तांकां कृपा मेळो दी म्हूण आमी मागुया. आमच्या घरांत आमी सुरक्षीत आसूं, तशेंच दुसऱ्यांची सुरक्षा पळोवंक आमकां कृपा दी म्हूण सायबीन मांय कडेन खेरीत भाशेन मागुया. आमेन. येवो कणवाळे ओंकार मारये, उगडास दवर की कोण तरी तुजो आसरो घेवंक धांवलोलो, तुजो आदार मागूंक आनी तुजी मजत सोडूंक गेलोलो. तुज्या हातांतलो आलाशिरो घेनासतना उरला म्हूण केन्नाच आयकूंक येवंक ना. ह्या बोरवानशान रावून हांव तुज्या गोपान धांवून येतां. हे आंकवारीचे आंकवारी माये म्हजे, तुजे सोरशें हांव येतां. हांव पातकी आनी दुखेस्त तुजे मुखार उबो रावतां. हे देवाचे पुताचे माये, म्हज्या मागण्याची बेपुरवा करूं नाका, पूण दया करून तें आयकून घे आनी फलादीक कोर. आमेन. पवित्र साक्रामेंत मागणें एकाकूट सरा सुमय जेजू गणीत नासलेल्या काकृतींत आनी शेवट नासलेल्या मोगान अजपांच्या रावयल्या साक्रामेंतान तूं रावलाय. सदांच आसूंक आमचे मदें संवसार संपो पर्यंत. तुज्या दुळोप दोळेपणान आमचे मोतीगिन्यान वयर तुजी सत्ता चलय. तुज्या बोल्या मोगान आमकां शेगुणाची वाट तांकूंक शिकय आनी तुज्या तोर बळान सगळ्या कणिसांतांतली, आकांतांतली आनी पातकांतली आमकां निवार. ह्या वरवीं आमी सदांच जिवंक तुजे थंय आनी तुज्या सांगाता ह्या संवसारांत आनी उपरांत तुज्या महिमेवंत देवस्थानांत स्वर्गार भोगूंक तुका सासनाच्या सासनाक. आमेन. पिडेवंतांक आशिर्वाद आमचो आदार सोम्याच्या नांवार
ताणें स्वर्ग आनी संवसार रचला सोम्या म्हजें मागणें आयक. आनी म्हजें रुदान तुजेशी पावो सोमी आसून तुमचें थंय आनी तुमच्या आत्म्या ताय प्रार्थुया. प्रार्थना तुका सोम्या देवा, ह्या तुज्या भुरग्यांक फावो कर सदांच भोगूंक कुडीची भलायकी आनी मनाची शांती आनी आनंदवत आदारान भाग्यवंती सदांच आमकां मोरयेच्या ती निवारूंक ह्या काळाच्या कंतींतली आनी भोगूंक पावूंक शासनाचें दादोसपण क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सोमी जेजू क्रिस्त तुमच्या मदें आसून तुमकां राखूंक, तुमचे विशीं तुमकां बाळगूंक, तुमच्या मुखार वाट दाखोवंक, तुज्या फाटल्यान तुमची जतन करूंक, तुमचे वयर तुमचेर आशिर्वाद घालूंक, तूं जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाती जियेता आनी राज वट करता शासनाच्या शासनाक. आमेन. शाश्वत आदाराचे मायेचे मागण्या वरवीं सर पदवेदार देवाचें बेसांव बापाचें, पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचें तुमचे वयर देवंक आनी सदां काळ तोगोंक. आमेन. आमेन. Moi powieci kartał, duporwiacia dolioni, solesa swoda daraczy mali, sorportucia pajalabi, tudzie wejny malą tuso, orą tucia surdu końcu, kiedy są to skoldu tudzie, mari tu kastykowe. Media voltea sacramenta, sorbor namaskar koya, preporniada place podle, noviorite adalia, oskot visviaka datiucha, kavartan sot manuja. Soše papa, toše puta, ono dani stupiza, naman vornot pundri prata, fakon kazaldina, bogaj palub sanje pelja, exarchiva canisa. Amen. प्रार्थुया. हे देवा ह्या उजपाच्या साक्रामेंतान तुज्या कश्टांचो उगडास आमकां दवरलाय. निर्मी आमी मागता नमस्कार करूंक तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेर ह्या वरवीं आमी सदां काळ भोगूंक तुजे सोडवणीचो फळ तूं जो जियेताय आनी रात चलयताय शासनाच्या शासना. आमेन. भाग्यवंत वाकाण्यो, सदय जावन देव, सदय जावन ताजें पवित्र नांव, सदय जावन जेजू नीज देव आनी नीज मनीस, सदय जावन जेजूचें नांव, सदय जावन ताजें भोव पवित्र कालीस, सदय जावन ताजें भोव अमोलीक रोगोत, सदय जावन जेजू आल्तारा वयल्या भोव पवित्र साक्रामेंतान, सदय जावन पवित्र आत्मो बुजवणदार,
सदोय जावन देवाची व्हड माय भोव भाग्यवंत मारी सदोय जावन तिचें पवित्र आनी निश्कलंक घर संभव सदोय जावन तिचें अनोदवंत कुद्यात्म्या सयत स्वर्गार व्हरप सदोय जावं मारयेचें नांव ती अंकवार आनी माय सदोय जावं भाग्यवंत जुसे तिचो भोव निर्मलपती सदोय जावं देव तुजें दुतां आनी भक्तां थाय My bomogal my sunduri Adanal tawadagi Kota vir vichitang wari Pau my pau pratawami Mari pau tu pawang kau Mari pau tu pawang kau Pau sului usga kotini Mari pau pratawami Mari pau duki kotini Pirestan polvoriani Falea bistan cerus vada Golai plin sontos portu Mari pau tu pawang kau Mari pau tu pawang kau Pau sului usga kotini Mari pau pratawami Yagni kot pau matrituina Pau sai paglas kurtian Amitan cikor kun kaitya Sanggati supi sorga Mari pau tu pawang kau Mari pau tu pawang kau Pau sului usga kotini Mari pau pratawami Mari pau angkat nastolia Amci kai sa angela Tangkai tu jage malasya Berasambal bai ditutnya Mari pau tu pawang kau Mari pau tu pawang kau Pau sului usga kotini Mari pau pratawami बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन